भुरगें जेन्ना एका कुटुंबांत जल्मता, एक व्हडलो हांसो आमकां पळोवंक मेळटा तांच्या शेपा शेमायच्या मुखामळाचेर। मोग तांकां आपल्या नात्रांचो देख रीत देवाचे भिरांतीन आपली नात्रां वाडची होच तांचो हावेस काळजाचो। मोगान तुमची नात्रां जेन्ना उलो कोत्तात तुमकां मुडोन माय आनी पाय तेन्ना खुशालकायेची किरणां पळोवंक मेळटात तुमच्या सोबीत रुपाचेर। संवसारांत शेपा शेमाय जियेताना खरो मोग तांचो करात, आदार तांकां दियात, तांच्या ह्या वस्कोतायेच्या वेळार मानान तांकां लेखात। गालची न्हय तांकां आजिलांत, ती मेल्या उपरांत दाखोवचो न्हय तुमचो पोटगिरो मोग दुकां घडोवन तांच्या मोन्ना दिसा आनी घालून वॉट्सॅपाचेर मिस यू माय आनी पाय। ती मोरो पर्यंत तांची मोगान सेवा करात, जाल्यारूच तुमचेर आसतलो शेपा शेमायचो आशिर्वाद सासनाच्या सासनाक।